देव बरो दीस जावं मागता. आयचे शुभ वार्तेन जर तर आमी नियाळ केल्यार देव दयाळ, देव काकुळदार, देव मोगान भरलेलो, देव नीज जावन विश्वासी म्हणून आमी सांगताव. हें आज आमी आयच्या शुभ वार्तेंत पळोवंक जाता. प्रदवरान सांपडलेले स्त्रियेक जेजू मुखार हाडन आयिल्ले. जोम्या मोदे तिका उबी कर न्हू ते म्हणा लागले, मेस्त्री ही स्त्री प्रद्वाराची करणी आदारतानाच सांपडल्या. तशें जाल्यार स्त्रियेक पात्रांवन जिबेसी मारीजे म्हणून मोइजेन नियमशास्त्रान फर्मयलां. आनी जेजू तिका म्हणलो, तुमचे मदलो फाता करिनातलो तिका पयले फातर मारूं. हें आयकून मालगाड्यांत हांव निमाण पर्यंत थंयचे निखाळ्ळे. जेजू एकलोसो उरलो. जेजू नीट उबो रावन तिचे लागीं म्हणलो, बाये ते सकट कय. कोणीय तुका गुन्यांवकार कर केली नादनिया म्हणाली. जेजून तिका म्हळें, हांवें तुजेर गुन्यांव मांडिना, बस आनी मुखार फाता करिनाका. थंय आसलेल्या एकल्याक मात्र फातर उडोवन जिवाशी मारचो अधिकार आसलेलो. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त बापाचो एकलोचो पूत. कित्याक म्हळ्यार एकच एक पाताक ताणें करिनासलें. देवाच्या एकल्याच पुताक जेजूक मात्र मोगाच्या भाव भयणीनो. कोण तोय तिका बुक्षिता. बापा कडेन तो सांगता, हें आज आमकां पळोवंक दिसना. बापा कडेन तो सांगता, बापा हें फाताक म्हजे वयर घाल. तिका सोडता मोगाच्या भाव भयणीनो. कित्याक म्हळ्यार पातकाचो सांबाळ मरण जावन आसा. खंडी जावन नियमशास्त्र देवानच मोइजेक दिल्लें आनी तें नियमशास्त्र पाळी जैस. जर तर कोण पाळिना तिका फातर उडोवन जिवेशी मारीचे प्रतवार केल्ल्यांक. म्हणून नियमशास्त्रान बरयलां. जर तर जेजून तिची पातकां बुकसिल्लीं जाल्यार, जेजून तिका सोडुल्लें जाल्यार जेजूनी देवा विरोध केल्ले बरी जाताय. पूण देवा कडेन तो मागता, हें फाताक हांव खावन घेता. हें मरण हांव खावन घेता म्हणून. म्हळ्यार आयचे शुभ वार्तांत आमी पळयताव कितलो बरो जेजू. म्हजी सगळीं फातकां ते इजाया प्रवादीचे प्रावादान ते हांगा पळोवंक आमकां जाता. खरेंच आमचे कश्ट ताणें भोगले. आमच्या दुखीचो भार ताणें घेतलो. पूण आमच्या अपराधांक लागून थाका भितलो. आमच्या पातकाक लागून थाका चिड्डलो. ताचेर पडलेले कॅस्ती वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी. पळया त्या स्त्रियेक खंडी जावन ताच्या गाया वरवीं आमी बरी जाल्याव. आमी सगळीं शेणया भाशेन शिमटोन गेल्ल्या. वरी एकल्यान आपापली वाट धरली. पूण आमच्या सोमेस्ताचो अपराधांचो भार सुरेशपरान ताचेर घाल्लो. पळया मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या सर्वांचे पातकांचो भार, अपराधांचो भार ताचेर घाला. आमकां कशी शांती मेळ्ळी, आमची पातकां कशी भोगतली? जेजू क्रिस्ता मुखांत्र. हांगा आमी पळयता, नीज जावन देव दयाळ, काकुळदार, कुरपाळ, सोंसणीक आनी मोगान भरलेलो. तो सदांकाल आरोप लावचो ना, ससनाक राग दवरचो ना. आमच्या पातका प्रमाणे आमचे कडेन वेव्हार करिना. आमच्या गुन्यांवांक फावो ते फारीकपण घेना. मोगाच्या भाव भयणीनो, जर तर देवाची काकूळ तूं देवाचो मोग आमचेर आसा म्हणून आमी फातां करूनच रावचें खंडीत ना मोगाच्या भाव भयणीनो. जेजू क्रिस्ताच्या क्रुसाच्या मरणा मुखांतर देवान आमकां पवित्र आत्मो दिला. ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर पातकाच्या वयर जैत व्हरूंक आमकां जाता. जर तर आमी पातकांतच जियेल्यार आमी खंडीत जावन आमी पातकाचे गुलाम जाता. पूण जेजू क्रिस्ताचे ह्या नितीचे आमी गुलाम जायचे. कित्याक म्हळ्यार जेजूचेर कोणे पुरा विश्वास दवरला तांकां सर्वांक देवान वागदान केल्ल्या पवित्र आत्मो दिला. आनी ह्या पवित्र आत्म्या मुखांतर पातकां वयर जैत व्हरूंक आमकां देव आदार दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, इतलो बरो देव, ह्या देवाक मान आनी होगळाप स्तुती जावं. आमेन.